गोकार गोंयकारांनो, आयज तुमी पळयता की चवथीचो सिजन चालू आसा आनी सगळें बरें वातावरण तयार जाल्लें आसा. आमचे गोंयकार भाव सगळे बसलेले आसा माटोळेचें सामान घेवन. तशेंच आमी नवे बिजनेसानूय आतां पावल दवरलेलें आहा. तितून म्हटल्यार फ्रुट्साचें वेगळे वेगळे तरेचे फ्रुट्सां एप्पलाच्यो कितलेशे वरायटीच्यो आमी गोंयकारांनी म्हाका दिसता पळयल्ल्यो सुद्दां आसपाना. वेगळे वेगळे पळय प्रिमियम क्वॉलिटीचे म्हणटा तशें एप्पल पळया, टिकाऊ आनी एकदम बेस्ट लागता, गोड म्हणटा तशें. परत हे पळय न्यूझिलंडाचे आहा पळय, जबरदस्त आनी टेस्टी. मुद्दाम गुगलाचेर सुद्दां मारून तुमी पळोवंक शकता. इतले क्वॉलिटीचे बरे क्वॉलिटीचे आमी हांगासर मुद्दाम एप्पल हाडलेले आसा, जे आजून पर्यंत हांगासर पर्यंत मार्केटान सुद्दां देवना आसतले. मुद्दाम तुमी हेजो स्वाद घेवचा आनी तुमी प्रतिक्रिया दिवची शकता. सो आयज आमी आसा बाणस्तारी ऑपोजीट मडकणा रस्त्याच्या ऑपोजीट म्हणजे एंट्रन्स सायडीन आसा. सो हांव तमाम गोंयकारां कडेन मागता आमचे चतुर्थीच्या निमतान, आमच्या सणाच्या निमतान सगळ्यांनी आमकां भरभरून प्रतिसाद दिवचो, बरें आमकां सपोर्ट करचो. आमकांय मुखार सरपा जाय. आमकां पळोवनूय बाकीचे भुरगे जे आसा तेंच्यांनी मुखार सरपा जाय. सो आयज तुमी पळोवपाक शकता की उट सूट म्हणटा तशें भायले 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 हे बिजनेसान सगळे कॅप्चर केल्ले आसा. सो आमी खंय तरी एक फुडाकार, एक पावल मारलेलें आसा की गोंयकारांक बरे तरेचे हेल्दी आनी क्वॉलिटी फूड दिवपाचें. तुमी पळोवपाक शकता सगळें मिक्सिंग केमिकल हें सगळें आतां सगळे हितून अन्नद्रव्यान सगळ्यांनी सुरू आसा राज्यांनी म्हणटून. पूण आमी डायरेक्ट म्हणटा तसो हेल्थी माल फामाच्यान शेतांच्यान म्हणटा तसो आमी काळंगाच्या रुपान तुमकां हाडलेले आसा. माडयो आसूं, कणगां आसूं, बरे क्वॉलिटीचे जे आजुनूय आमकां लोक याद करतात. सो आमी हांगासर क्वॉलिटीक पयलो प्रिफरन्स दिता. सो हांव गोंयकारां कडेन मागता, रिक्वेस्ट करता, तुमी आमचे कडल्यान हेल्थी माल व्हरचो, बरें हेल्थी रावचें आनी आमकां सपोर्ट करचो. आमी हे यूथ सगळे तुमी पळोवपाक शकता. आमची टीम आतां वाडटा. आमी विश्वस्त कृषी कोऑपरेटीव मल्टीपर्पज प्रायमरी एग्रीकल्चर सोसायटी हेच्या नांवान आमी आतां एक एक पावल फुडें मारता, एक एक अनुभव घेता. लोकांचो प्रतिसाद आमकां भरपूर मेळटा, फुडें मेळटलो. कारण आमचें विजन जें आसा तें क्लियर आनी बरें आसा, प्रामाणीकपणाचें. आज पर्यंत आमी जें केलां तें प्रामाणीकपणानूच केल्लें आसा. सो तुमच्या आशिर्वादान आमी फुडें फुडें पावल मारीत आसा. सो हांव परत एकदां रिक्वेस्ट करता, सण आमचे आसा, उत्सव आमचे आसा, तर गिरायकूय आनी आमचें पोटूय बी तुमीच आमचें भरपाक जाय. देव बरें करूं.